आयज ना म्हटल्यार जाल्यार तुवें एक मोठे काम केले त्यामुळे आमच्या जॉयंट आमचे CSIR UCG नेट एग्जामिनेशनान देशान 25th रँकाचेर आयिल्लो आसा. ही एक आमकां ना म्हटल्यार पेडणेकरांक एक गौरवाची गोश्ट, तशेंच गोंयच्या संपूर्ण लोकांक एक मोठी गोश्ट आसा. हे जे येदे व्हडले जे तुवें आमी म्हणटा तशें धनुश्य उचल्ले आनी संपूर्ण देशान 25 येवपाचें जे आयज तुवें मोठें काम केलें, कितें सांगपाक सोदता आनी कशा पद्दतीन ताची सुरवात केल्ली? ओके, सो म्हजें नांव ऋषिकेश चनेकर, म्हजो मूळ गांव पेडणे. हांवें म्हजें शिक्षण 12वी नंतर 12वी मागीर फिजिक्सान केलें. सो म्हजें जे BSc आसा 3 वर्सां BSc ती हांवें मडगांव पार्वतीबाई चौगुले कॉलेज हांगासरल्यान कंप्लीट केली. मागीर म्हजी MSc मास्टर्स ऑफ सायन्स इन फिजिक्स हांवें म्हजी IIT हैदराबाद इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी हैदराबाद हांगासरल्यान केली. सो म्हाजो पयलीं पासून हो एक गोल आशिल्लो, एक लक्ष आशिल्लो की हांवें फिजिक्स ह्या फिल्डान कित तरी संशोधन किंवा कित तरी रिसर्च करचो. सो हाका लागून आमच्या भारतात खुबशे अशे इन्स्टिट्यूट्स आसात, इन्स्टिट्यूट्स ऑफ हायर एज्युकेशन, जंय तुका PhDचें शिक्षण मेळटा, वीच इज रिसर्च ओरिएंटेड शिक्षण. सो हाका लागून हातून तुका ह्या प्रोग्रामांनी PhD प्रोग्राम्सान जर तुमकां एडमिशन जाय जाल्यार तुमकां खुबश्यो एग्जामी आसात. तातूंतली वन ऑफ द टॉप मोस्ट एग्जामिनेशन जी आसा ऑल ओवर इंडिया, दॅट इज जॉयंट CSIR UGC नेट एग्जामिनेशन, जी तुका नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी, जी भारत सरकारच्या शिक्षण मंत्रालयाच्या अंडर एक एजन्सी आसा, ती तुका वर्सान 2दा कंडक्ट करता. वन इज इन जून अँड दी अदर वन इज इन डिसेंबर. सो ती एग्जाम हांवें डिसेंबर 2025 आन्सर केल्ली आनी ताजोच हो रिजल्ट आयला. त्या एग्जामी बद्दल जर हांव कांय शब्द उलोवपाचे जाले म्हाजे, जाल्यार ही एग्जामाचे जे तुका स्टुडंट्स क्वॉलिफाय करतात त्या स्टुडंट्सांचे तुका डिविजन 3 कॅटेगरीजान जाता. सगळ्यात पयली आनी टॉप मोस्ट कॅटेगरी जी आसा दॅट इज JRF, म्हणजे की ज्युनियर रिसर्च फेलोशीप. जे स्टुडंट्स तुका ह्या कॅटेगरीन क्वॉलिफाय जाता तांकां तुका CSIR म्हणजे की कावन्सिल ऑफ सायंटिफीक अँड इंडस्ट्रियल रिसर्च, जी एक तुका बॉडी आसा ऑफ सायंटिफीक इन्स्टिट्यूशन्स ऑल ओवर द कंट्री, किंवा UGC युनिव्हर्सिटी ग्रांट्स कमिशन, ह्या दोनाय संस्थेच्या खंयच्या एकाय संस्थे कडल्यान तुमकां फंडिंग मेळटा टू कॅरी आउट रिसर्च इन युअर फील्ड. माय फील्ड इज फिजिक्स. फर्स्ट कॅटेगरी ही तुका फर्स्ट कॅटेगरी आनी टॉप मोस्ट कॅटेगरी. सेकंड जी तुका कॅटेगरी आसा दॅट इज लेक्चरशीप किंवा असिस्टंट प्रोफेसरशीप. जे स्टुडंट्स ह्या कॅटेगरीन क्वॉलिफाय करतात त्या स्टुडंट्सांक तुका JRF मेळना, पूण तांकां खंयच्या एका कॉलेजी किंवा युनिव्हर्सिटी, गव्हर्मेंट कॉलेज किंवा युनिव्हर्सिटीन जर तुमकां प्रोफेसराची पदवी जाय जाल्यार तुका ही एलिजिबिलिटी मेळटा सेकंड कॅटेगरींतली. आनी थर्ड कॅटेगरी म्हणजे दॅट इज ओन्ली PhD ओन्ली कॅटेगरी. हांगा तुका एक बेसीक एलिजिबिलिटी मेळटा PhD परस्यू करपा खातीर, पण तुका JRF मेळना आनी तुका लेक्चरशीपूय मेळना. थर्ड कॅटेगरी तुका चड काय खबर ना, पूण ह्यो तुका 2 मेन कॅटेगरीज ज्यो आसात त्यो JRF आनी लेक्चरशीप. सो पयल्या कॅटेगरीन तुमी संपूर्ण देशांत 25 आयिल्ले आसा, मोठे जे हे उचललेले आसा. हांव अशें म्हणटा की हे जर करीत आसतना तुमचे वडील जे आसात ते ना म्हणटले डॉक्टर्स आसात, मम्मा आसा, सो हांच्यांनी तुमकां कशा पद्दतीन ते करपाक मोटिवेट केले, किंवा करीत आसतना कितें प्रॉब्लेम आयिल्ले आसात ताचेर कशा पद्दतीन तुमी पळोवपाक सोदता? ओके, सो तांचो दोगांयचो आनी म्हज्या सगळ्या कुटुंबाचो, म्हजो व्हडलो भावूय आसा ताचोय, म्हज्या ह्या यश मेळच्या फाटल्यान तांचो खूब योगदान आसा. सगळ्यात पयलीं म्हणजे ह्या एग्जामीची तयारी करता आसतना तुका ऑब्वियसली दिसान तासन तास शिकचें पडटा. म्हाजे सकाळी उठून म्हजे सगळ्यांत पयलीं क्लासीस आसताले, मागीर क्लासा नंतर जेवण जावन बीन सगळें म्हजें स्वताचो सेल्फ रिविजन स्केड्यूलूय तयार आशिल्लो. हे सगळें करपा खातीर आनी हे सगळें जावपा खातीर तुका सगळ्यांत चड आवश्यक जे आसा, सगळ्यांत चड आवश्यकता जाची आसा ते म्हणजे घरांत एक बरो सपोर्टीव माहोल आसचो.
हो माहोल तयार करून दिवपा खातीर दोगांयचो आनी म्हज्या अख्ख्या कुटुंबाचो खूब व्हडलो योगदान आसा. दुसरी गजाल म्हणजे मॉरल सपोर्ट. खुबशे भुरगे जे ह्या एग्जामीक प्रिपेर करतात, म्हाका खबर आसा तांकां तांच्या फॅमिली कडल्यान किंवा इवन फ्रेंड्सां कडल्यान खूब प्रेशर आसता की तुवें नोकरेक लागचें किंवा तुवें कमोवपाक लागचें, अशे खूब तरेचे प्रेशर आसता. कांय जाण म्हणटात की आनीक फुडें शिकून तूं कितें करतलो, PhD करून कितें करतलो, तुवें ऑलरेडी तुजी मास्टर्स डिग्री कंप्लीट केला. असो प्रेशर दोगांय कडल्यान किंवा म्हज्या खंयच्याय फॅमिली मेंबरा कडल्यान म्हाजेर केन्नाच येवंक ना. सगळो फूल सपोर्ट आशिल्लो, फायनान्शियल सपोर्ट जावं किंवा मॉरल सपोर्ट जावं, ह्या दोनूय तरेच्या सपोर्टा शिवाय हे यश जे म्हाका प्राप्त जाला हे केन्नाच शक्य जावपाचें नासलें. ऋषिकेत आनी एक विचारपाक सोदता. आयज गोव्यान येदे व्हडले मोठे कामाचेर म्हणजे मोठ्या पदाचेर जी एग्जाम आसा तातूंत तुवें यश संपादन केलेलें आसा, सो ताच्या खातीर पेडण्यांतलो आसा आनी सो पेडण्यांतल्या लोकां खातीर, पेडण्यांतल्या भुरग्यां खातीर किंवा पेडण्यांतल्या पालक आसतले तांच्या खातीर किंवा संपूर्ण गोंयच्या भुरग्यां खातीर कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? सगळ्यात पहिली मेसेज म्हणजे की गोंयच्या लोकांक किंवा पेडण्याच्या लोकांक किंवा भारतांतल्या लोकांक हाची जाणीव जावपाक जाय. आनी खुबश्या लोकांक ही जाणीव आसा सुद्दां की आमच्या समाजाचो जो फुडार आसा तो फुडार जावपा खातीर, ताची प्रगती जावपा खातीर सगळ्यात चड मोठी भुमिका खंयच्याय एका फिल्डाची किंवा खंयच्याय एका क्षेत्राची आसा, ती आसा सायंटिफीक रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट. सो हांवें जें शिक्षण केलां किंवा ह्या एग्जामी थ्रू जें म्हजें फुडलें शिक्षण आसतलें तें सगळें सायंटिफीक रिसर्च आनी डेव्हलपमेंट हातूनच आसतलें. सो म्हाजो जो मेसेज आसतलो खास कर पेडण्याच्या युवकां खातीर तो म्हणजे की तांच्यांनी हे जे विज्ञान आसा किंवा खंयचेय एक सायंटिफीक फील्ड आसा, तो फिजिक्स जावं, केमिस्ट्री जावं, कंप्युटर सायन्स जावं, मेडिकल सायन्स जावं किंवा खंयचो आनीक फील्ड जावं, हातूंत तांच्यांनी रुची घेवची, हाचें शिक्षण तांच्यांनी घेवचें. फक्त प्राथमीक शिक्षणाची हांव गजाल म्हणना, पण फुडलें एडवान्स्ड रिसर्च लेवल शिक्षण हाचेर सुद्दां तांच्यांनी विचार करचो, कित्याक आमच्या समाजाचो भविश्य ह्याच रिसर्च फिल्डानूच तयार जातलो. एज फार एज गोवा इज कन्सर्न, आमचें जे गोंयान आसा तें तुका सायंटिफीक पोटेन्शियल खूब आसा. ह्या सायंटिफीक पोटेन्शियलाचो जर तुका सगळ्यात बऱ्या तरेन वापर करपाक जाय जाल्यार गुड क्वॉलिटी सायंटिफीक इन्स्टिट्यूट्स हे गोंयांत तयार जावपाक जाय. आनी ते तयार करपा खातीर जर म्हाज्या सारकिले विद्यार्थी किंवा आनी कोण खुबशे अशे गोंयचे भुरगे आसात जे तुका जगभरात खुबशे बऱ्यो गोश्टी करतात, खूब बऱ्या पदाचेर आसात, तांचो जर सहयोग किंवा तांची जर मदत जाय पडली जाल्यार म्हाका विश्वास आसा की आमी सगळे बरोबर येवन जर कितें करूं शकता ह्या गोंयच्या समाजान सायंटिफीक टेम्परमेंट किंवा सायंटिफीक रिसर्च कल्चर एस्टॅब्लिश करपा खातीर जाल्यार आमी फुल्ली योगदान दिवपाक आमचे तयार आसा. आयज इतल्या पर्यंत तुवें शिक्षण घेतलां, सो फुडलो जॉब जर म्हणून जर करपाचो जर जालो जाल्यार खंयच्या पदा पर्यंत वयच्या खातीर खंयच्या स्टेटीन वचूचें पडटलें तुमकां? त्या लेवलची आमचे कडेन गोंयान अवेलेबल आसात काय? सो सध्या तरी म्हाज्या फिल्डांतले जे तुका टॉप इन्स्टिट्यूट्स आसात ते तुका सगळ्या गोंयच्या भायर आसात. जर हांव कांय इन्स्टिट्यूटांचें जर नांव घेवचें जाल्यार सगळ्यात टॉप इन्स्टिट्यूट म्हणजे म्हाज्या फिल्डा खातीर किंवा जनरल सायंटिफीक रिसर्चा खातीर आमच्या भारतांतले सगळ्यात टॉप इन्स्टिट्यूट आसा ते म्हणजे इंडियन इन्स्टिट्यूट फॉर सायन्स बँगलोर. दॅट इज नंबर 1 इन इंडिया. मागीर तुका वेगवेगळे IITs आसात, IIT मद्रास जावं, IIT बॉम्बे जावं, IIT दिल्ली जावं, IIT कानपूर जावं, हे तुका इन्स्टिट्यूट्स आसात. मागीर तुका स्पेशल तरेचे एक इन्स्टिट्यूट्स आसात जेंचें नांव आयसर, इंडियन इन्स्टिट्यूट फॉर सायन्स अँड एज्युकेशन रिसर्च, जंय तुका फिजिक्साचेर किंवा मॅथमॅटिक्साचेर किंवा केमिस्ट्रीचेर किंवा बायोटेक्नॉलॉजीचेर ह्या फिल्डांत तुका खूब रिसर्च जाता. हे तुका इन्स्टिट्यूट्स एक पुण्याक आसा, एक कोलकाताक आसा, एक तिरुवनंतपुरम आसा. सो अशें तुका देशभरार अशे इन्स्टिट्यूट्स तुका अनेक इन्स्टिट्यूट्स आसात. आयज जर गोव्यान जर अशे इन्स्टिट्यूट जर तयार जाले किंवा येदे व्हडलें शिक्षण घेतलें जाल्यार अशें आमचें जे गोंयचो सरकार आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत ताचें नेतृत्व करता, सो तांच्यांनी जर फाल्यां सकाळीं जर तुमकां जर सांगलें की आमच्या गोंयच्या खातीर तुमी कितें तरी योगदान करात जाल्यार तुमची कितें स्टेप्स आसतली?
सो अशें जर म्हाका संदी मेळ्ळी जाल्यार म्हाका खूब खोशी जातली. हांव खंयच्याय म्हज्या एक स्मॉल तरेन जर म्हाका ही संदी मेळ्ळी कॉन्ट्रिब्यूट करपाची जाल्यार हांव शुअरली कॉन्ट्रिब्यूट करपाक फुडें येतलो, फुडाकार घेतलो. अशें जर करचें जालें जाल्यार सगळ्यांत पयलीं म्हणजे ऑब्वियसली तुका गोंयचे किंवा इवन देशभर जे सगळे एक्सपर्ट्स आसात ह्या सगळ्या वेगळ्या फिल्डान तांकां बरोबर हाडून तांच्या कडल्यान सजेशन्स घेवन किंवा तांकां इवन एम्प्लॉय करून ह्या वेरियस इन्स्टिट्यूट्सान हाची गरज आसा. दुसरी गजाल म्हणजे इन्स्टिट्यूट्स बांदपाची गरज आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदपाची गरज आसा. त्या तरेचे कल्चर आनी हाची जिम्मेदारी फक्त सरकाराचीच न्हय, अख्ख्या समाजाची, की हे सायंटिफीक कल्चर आमच्या गोंयांत तयार जावपाक जाय. हाच्या खातीर सगळ्यांनी फुडाकार घेवपाक जाय. सगळ्यांनी तेंच्या भुरग्यांक किंवा तेंच्या फॅमिली मेंबर्सांक खास कर की जे तरणाटे आसात तांकां एनकरेज करपाक जाय ह्या फिल्डांत फुडलें शिक्षण घेवपा खातीर. सो गोंयान अशा पद्दतीचे इन्स्टिट्यूट ना, सो ते करप गरजेचें आसा अशें तुमकां दिसता? हांव अशें म्हणचो ना की कांयच ना, थोडे आसात तुका इन्स्टिट्यूट्स बरे, पूण येस जर तुका गोंयचे फुडले फूल पोटेन्शियल हें करपाक जाय, यूज करपाक जाय जाल्यार आनीक इन्स्टिट्यूट्स बांदपाची गरज आसा. ओके. भुरग्यांनी ह्या तुमच्या फिल्डान जर येवपाक जर जाय जाल्यार त्या भुरग्यांक कशा पद्दतीने तुमी मोटिवेट करूंक शकता? ओके. सो सगळ्यात पयलीं म्हणजे हांव जसो मोटिवेट जालो, हांवें खूब ल्हान आसतना 8वेक आसतना कांय अशी पुस्तकां वाचली जाका लागून म्हजो जो इंट्रस्ट आसा फिजिक्सान तो वाडलो. सो सगळ्यात पयलें म्हजें सजेशन आसतलें सगळ्या तरणाट्यांक की तुमी 2 मिनटां फोन सकयल दवरून पुस्तक घेयात आनी पुस्तक वाचूंक लागात. कित्याक पुस्तकां कडल्यान अशी खुबशीं पुस्तकां आसात जी तुमकां अशी रुची किंवा अशी इंट्रस्ट तुमचो वाडोवन दिता. सो हे गरजेचें आसा, वाचन गरजेचें आसता. हें वाचन करून तुमची जी रुची बिल्डअप जाता, तुमचें जें नॉलेज बिल्डअप जाता, ताच्या कडल्यान मागीर तुका मोटिवेशन मेळटा फुडलें शिक्षण परस्यू करपाचें. दुसरी गजाल म्हणजे जर तुमकां खंयी संदी मेळटा, असो कोण व्हडलो शास्त्रज्ञ किंवा कोण सायंटिस्ट आमच्या गोंयांत येत असतात टॉक्स दिवपाक किंवा ऑनलायन तेंचे खुबशे टॉक्स असतात, तांचे जर तुमकां एक संदी मेळटा, जशें की कांय वर्सां पयलीं म्हाका याद आसा H.C. वर्मा जे व्हडले फिजिसिस्ट आसात, सायन्स पॉप्युलरायझर आसा, तांचे IIT गोवान एक लेक्चर जाल्ले. सो अशी जी पब्लीक लेक्चरां आसा जे तुमकां संदी मेळटा असल्या लोकां कडेन इंटरॅक्ट करपाची, ही संदी तुमी घेवची, काय तरी तुमी ज्ञान घेवचें. सो अशे 2-3 गजाली आसा जे तुमी करून तुमची जी रुची आसा टुवर्ड्स सायन्स ती वाडूं शकता. सरकारान ह्या हेच्या खातीर एज्युकेशना खातीर कितें करपाक जाय अशें तुमकां दिसता? एक तर म्हाका अशें दिसता की जशें हांवें पयलीं म्हटलें की नवीन इन्स्टिट्यूट्स बांदपाची गरज आसा. देशा वयल्यान देशांतले जितले कितले नामनीय सायंटिस्ट आसात, नामनीय एज्युकेशनिस्ट आसात, तांकां बरोबर हाडून तांच्या वांगडा विचार विमर्श करून सजेशन्स घेवन तांचे इनपुट्स घेवन काम करपाची गरज आसा. आनी समाजाक ऑन द होल एक इंट्रस्ट घेवपाक जाय, एक फुडाकार घेवपाक जाय ह्या फिल्डान काम करपाची किंवा शिक्षण प्राप्त करपाची. फाल्यां सकाळी सरकारान तुमकां ह्या कामा खातीर जर आपोवणी केली जाल्यार तुमी आसतले? येस, 100%. ओके. डॉक्टर, तुमी ना म्हटलें जाल्यार पेडणे तालुक्यान नांवाजलेले डॉक्टर, आनी आयज तुमच्या चल्यान येदे व्हडले मोठे म्हणजे यश प्राप्त केल्लेलें आसा. कितें सांगपाक सोदता? काय ना, एक म्हणजे सुरवातीक सांगपाचें म्हणजे एक अभिमान दिसता की पेडण्या जो आमचो एक तसो कितें एकदम व्हडली सिटी न्हय ती, पण थंय जन्म जाल्लेलो, थंयच्यान वयर सरलेलो भुरगो आमचो, तर आज येदो मोठे जर यश प्राप्त करता जाल्यार म्हाका एक अशें दिसता की तेणें जें आतां कितें यश प्राप्त केलां किंवा फुडें करतलो तेज्या नॉलेजाचो आमच्या गोव्या खातीरय यूज जावचो, जेणे करून अशें आनी कितले तरी ऋषिकेश हांगा तयार जावचे अशें एक दिसता, आनी ते जातले अशें म्हाका आशा आसा. आनी सगळ्यान पयलीं म्हणजे जेन्ना येदे व्हडले यश ताणें प्राप्त केलें, म्हणजे म्हाजो वैयक्तीक हें सांगता, म्हाका पयली याद जाली ती आमच्या भाई पर्रीकारांची. कारण तशें पळयलें जाल्यार ते
राजकारणान येवच्या पयलीं आमचे तेंचे फॅमिली संबंध खूब आसात. पयलीं ते म्हज्या भावा थ्रू चुलत भावा थ्रू आमगेर खुबदां आयल्यात, येत आशिल्ले. तर ते IIT ह्याच फिल्डांतले. म्हाका एकदम पयली याद जाली अशी की हे जर ते आसलेले आयज तांकां प्रत्यक्षीन तांकां इतली उमेद जातली आसली आनी ते पयलीं हांगा येवन म्हज्या चल्याक अभिनंदन करतले. म्हाका एक दिसलें तशें, इतलेंच आनी कांय ना. आठवण जाली तुमची. आता जे राजकारणी आसात तातूंतल्यान तुमकां कोणी फोन केलो? हां, आतां म्हणजे आयजूच सकाळी आमचे जे आज केरळाक राज्यपाल आसात, हां. राजेंद्र आर्लेकर, जे आमचे पयलीं गोव्याचे मिनिस्टर आशिल्ले, पेडण्याचे आमचे आमदारूय जाल्ले, तेंच्यांनी आज 9 सुमार म्हाका बरोबर फोन केलो आनी तांकां एक खंयच्या तरी न्यूज मेळ्ळी, सगळे कडेन व्हायरल जाली आनी ती. आनी तेंच्यानी सांगलें की आपल्याक खूब उमेद जाली, कारण हांवें ऋषिकेशाक ल्हानपणा पासून पळयला, तेजी शिक्षणाची ही आपल्याक खबर आसा, आपल्याक खूब उमेद जाली. आनी तो परत ताका लागून म्हाज्या तर्फे तुमच्या सबंद फॅमिलीक आनी ऋषिकेशाक मुद्दाम सांग की हांव तुमकां मेळूंक येतलोच, म्हजें अभिनंदन म्हणून. कारण आयज आपूण म्हणत थंय कितें तरी वायस प्रेसिडेंट आयल्या दिसता, फूल डे आपलो शेड्यूल टायट आसा, जाल्यार हांव सांजचो परतो फोन करतलो, हांवें सकाळीं केलो तुमकां फोन, की तेजे कडसून म्हाका आयल्या. अजून पर्यंत आनीक तशी कोणाक ना, पण बाकीचे माझे हितचिंतक जे आसात तुझ्या सारके आनीक कोण, तांचे फोन येत असतात, ते खूब बरें दिसता. वहिनी, हे श्रेय कशें आसता की भुरगो वयर वयर चडत आसता खरो, पण घरांतले सगळे सांबाळून आपल्या भुरग्या फाटल्यान रावप आनी ताका वयर काडप, आनी आयज तेणी एदें मोठें यश प्राप्त केलेलें आसा. कितें सांगपाक सोदता? आमकां खूब खुशी जाल्या ऋषिकेशाच्या ह्या यशा बद्दल. आनीक खुशी पेक्षा एक समाधान आसा की ताणें जी पळय मेहनत घेतल्या त्या मेहनतीक आज पुरेपूर यश ताका देवाच्या कृपेन, महाराजांच्या कृपेन ताका पुरेपूर त्या मेहनतीचें आज ताका यश प्राप्त जालां. कारण ही CSR नेट जी एग्जाम ही इंडियेंतली नॅशनल लेवलांतली कठिणांतल्यो ज्यो पळय एग्जामी असतात तातूंतली एक मानली जाता. आणि त्या एग्जामी खातीर ताणें तब्बल 4 म्हयन्यान ही एग्जाम क्रॅक केली. सो हाजो ताका हे यश मेळ्ळें, इतली मेहनत, जवळ जवळ तो 8-8 तास तरी ताजे लेक्चर्स चालू आसताले ऑनलायन, आनी ताज्या उपरांत ताजो आनीक 2-3 तास ताजो स्वताचो मेहनत आसताली, ताजे सगळे प्लॅनिंग आसतालें कशें करपाचें आपलें हें तें. सो जवळ जवळ नियरली 10 ते 12 तास ताजे जवळ जवळ ह्या 4 म्हयन्यान ताणें कठीण परिश्रम म्हळ्यार न्ही तपश्चर्या म्हणपाची, आनी ताजें आज ताका पुरेपूर यश मेळ्ळें. ताका लागून मना पासून आमचें समाधान आनी हुश्य जालें आमकां. कारण सुरवाती पासून ऋषिकेश हो पयलीं पासून एक हुशार भुरगो आशिल्लो आनी फोकस्ड आशिल्लो. म्हाका आजूय याद जाता, कारण ताज्या हुशारीक लागून हांव ताका सदांच म्हणटालें की मेडिकल फील्ड घेवचें तुवें किंवा इंजिनियर जा तूं. तर म्हाका ताजी सदांच एक लायन याद जाता की इंजिनियर मम्मा म्हाका आय वूड रादर मेक गुड ह्युमन बिंग्स देन मेक मशीन्स, ही ताजी लायन आशिल्ली. कारण म्हजो बापूय लेक्चरर आशिल्लो इन धेंपे कॉलेज आनी मागीर इन गोवा युनिवर्सिटी तांणी केमिस्ट्रीन तांणी PhD केल्ली. सो म्हाका तांची याद जावन त्या प्रमाणेच ऋषिकेश त्याच लायनीचेर सारको वचपाचें म्हाका दिश्टी पडपाक लागलें. आनी सो जेन्ना तो इतलो फोकस्ड आशिल्लो फिजिक्सान, ताका लागून जरी आमी दोगी जाणां डॉक्टर आसले, आमी ताजेर केन्नाच प्रेशर हाडलें ना की बाबा तूं डॉक्टरूच जावंक जाय म्हणून. ताका ज्या फिल्डान ताका उमेद आशिल्ली त्याच फिल्डान आमी हमेशा ताका प्रोत्साहन दीत गेले. आनी जेन्ना जेन्ना कितें अडचणी आयल्यो ताका, आनी हें म्हाका एक आवर्जून सांगनशें दिसता, जेन्ना ताणें IITन एडमिशन घेतलें तेन्ना अशें खूब तोच सांगतालो म्हाका की खूब आवय बापायचें प्रेशर आसता. एकदां भुरग्यांक कळना की हें शिक्षण कितल्या हाय लेवलचें आसा म्हणून. तेन्ना तांचेर खूब मानसीक तणाव येता त्या वेळार, आनी मे बी ते सोडूंकूय सोदतात तें शिक्षण. पूण भायलो समाजाचो प्रेशर आसता आवय बापायंचो भुरग्यांचेर प्रेशर ना. आतां तुवें एडमिशन घेतलें IITन, पूण आतां तूं कसो सोडूं शकता, मागीर आमी कितें लोकांक सांगतले. तर ह्या तरेन आमी केन्नाच ऋषिकेशाचेर प्रेशर हाडलें ना. हय, ताका ऑलवेज आमी कम्फर्टेबल दवरलो. तूं जाता वेवस्थीत जाता तितलें कर, जशें जाता तशें कर, पूण ताज्या शिक्षणाच्या
इंटेलिजन्स लेवला प्रमाणे तो स्मूथली सारको ताजे सगळे ताणें शिक्षण हें केलें आनी आतां ही नेटूय ताणें क्रॅक केली. गोंयच्या भुरग्यां खातीर कितें एज अ मदर म्हणून तुमी येस, सांगूंक सो सोदता? गोंयच्या भुरग्यां खातीर हांव स्पेशली सांगूंक सोदतां की अशा तरेचे जे ट्रेडिशनल जे पळय वेवसाय आसात, प्रोफेशन्स आसात, हाज्या पलीकडे विचार करात. फिजिक्स आतां ऋषिकेशा भशेन फिजिक्सान आज आतां जगान फिजिक्साक लागून सगळे हे प्रगती जी जाता ही मॅथमॅटिक्स फिजिक्स ह्याच फिल्डान जाता. आनी आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आतां हालींच तांणी सेमी कंडक्टर्सांचे मोठो हे केल्लो आसा. युपीक तांणी हे केल्लें आसा, फाउंडेशन स्टोन फाउंडेशन स्टोन घातिल्लो आसा त्या इन्स्टिट्यूटाक इंडस्ट्रीक लागून. तेन्ना ह्यो आतां सगळे मेक इन इंडिया जो पळय हो बोवाल चल्ला ताका लागून आतां ह्यो संद्यो भुरग्यांक भायर वचून तांकां नोकरी घेवपाची गरज ना. जर तांणी स्वताची ह्या अशा फिल्डांनी जर उच्च लेवलाची शिक्षणां घेतली तेन्ना तांकां आतां आमकां इंडियेनूच तांकां बरे बरे जॉब्स मेळपाची शक्यता आसा. तेन्ना हांव आव्हान करतां की तुमी आतां ह्या अशा फिल्डांचे हे करचे, फायदो करून घेवचो. आनी डेफिनेटली म्हाका दिसता की जर फिजिक्सान जर तुमचें कितें हाजे फुडें जर तुमकां करूंक जाय आनी जर तुका आमच्या ऋषिकेशाचें तुमकां जर मार्गदर्शन जाय, सो आय एम डेफिनेटली शुअर की ऋषिकेश आमच्या गोंयच्या भुरग्यां खातीर ही वील गिव गायडन्स इन एनी पॉसिबल वे.